Like, subscribe, and get notified. Chief Minister Pramod Sawant, who is also Finance Minister, will present the Goa Budget 2026-27 on 6 March 2026. During the budget session, the supplementary budget for 2025-26 will also be presented and passed. The office of the Speaker has received 563 starred and 1132 unstarred questions. Listen to Honorable Speaker Ganesh Gonkar giving details about the budget session, including discussion on the budget and passing of the appropriation bill. आमचे येता ते सेशन जे 6 तारखेक 6 मार्चाक सुरू जातले तितून ट्रान्जॅक्ट करपाचे जे पळय बिझनेस आसा त्या बिझनेसाच्या बद्दल आसतली. तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार पयलो विशय सांगता हांव की आज पर्यंत टील 24 ऑफ फेब्रुवारी 2025 ह्या सेशनाक 563 क्वेश्चन्स येयले आमचे स्टेड क्वेश्चन्स आनी अनस्टेड क्वेश्चन जे आसा ते 1832. तेजे नंतर बाकीचे जे पळय हे आसा जे बिझनेस 0 आवर्स मागीर ऑबिच्युअरी कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन पेपर टू बी लेट डावन इन द हावस कॉलिंग अटेन्शन्स ह्यो सगळ्यो गजाली आसता फुलां. तेजेच बरोबर कशें आसा की प्रेजेंटेशन ऑफ सप्लिमेंटरी डिमांड्स फॉर ग्रांट्स फॉर द इयर 25-26 थर्ड बॅच हो एक आमचो एजेंडाचेर सब्जेक्ट आसा. मागीर 6 तारखेक माननीय मुख्यमंत्री आसा ते कितें करतले की फुडल्या वर्साचे म्हणजे 26-27 जे बजेट पळय आसा ते मांडटले. 2 दीस मागीर 9 आनी 10 तारखेक जनरल डिस्कशन जातलें बजेटाचेर आनी 11 मार्चाच्यान 11 दीस डिमांड फॉर ग्रांट्स प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे हे डिस्कशनाक घेतले आनी मागीर 27 तारखेक ते बील पास करून घेतले. बाकीचे कोणाची जी बिलां आसा ती येयल्ली आसा प्रायवेट मेंबर्साची बिलां येयल्ली आसा ती बिलां आमी कितें केल्ली आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंटाक वेटिंगाक बाकीचे सगळ्यो गोश्टी तेंचे कडल्यान घेवपाक आमी धाडल्या आनी शक्यतो ती आमकां जर समज टायमली परत येयली डिपार्टमेंटा कडच्यान जाल्यार तिवूय आमी ते हावजान मांडटले. मागीर दुसरी गजाल कशी आसा की तेंचो एक सदांच विशय आसतालो की 48 आवर्स पयलीं आमकां एलओपीचे आन्सर मेळपा जाय. आमी सक्सेसफूल जाल्ले. हांवें फाटल्याय सेशनाक सांगलेलें कितें की आमी 48 वरां पयलीं आमी आन्सर दिवपाक शकले सगळ्यांक म्हणजे कशी डिपार्टमेंटाची इतली अपलोड केली सगळ्या मेंबरांक ऑनरेबल मेंबरांक मेळ्ळी. त्याच प्रमाणे कशें आसा तो तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार की सादारण आज 15 प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन्स आमी ह्या सेशनाक घेतले. बाकीचे लेजिस्लेटिव्ह बिझनेस जे पळय आसा पळय न्ही ते वेगळे वेगळे बिलां मागीर फायनान्शियल बिझनेस ह्यो सगळ्यो गजाली ह्या सेशनाक जातल्यो. आयज 25 फेब्रुवारी जो दीस जावन आसा आमचो परवडचो आमचो लाडको आमदार तशेंच गोवा राज्याचो पर्यटन मंत्री माननीय श्री रोहन सर एका वाडदिवसाची उलोवणीक परबी दिता. एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो जो लाडको आमदार आसा तेणें 2011 ग्रासरूट लेवल काम केल्लें आनी तो 2012 इंडिपेंडंट म्हणून तो निवडून येयलो पयले फावट. एक बुलंद आवाज आयज गोंयच्या राजकारणात की तेणें
आमची जी असेंब्ली आहे ती गाजलेली 2017 परत तो इंडिपेंडंट म्हणून निवडून येयलो आणि हो जो आमदार आसा गोवा राज्यात 2 फावटी इंडिपेंडंट निवडून येवचो एक हिस्ट्री ताणें क्रिएट केली. 2022 तेणें भारतीय जनता पार्टी जॉयन केली आणि भारतीय जनता पार्टीच्या तिकेटीचेर तो पर्वरीन ताणें कमळ फुलयलें. हो असोच लिडर ना जाल्यार तेणेन एक विजन घेवन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीचो काया पालट केल्लो आसा. खुबशीं कामां आसा म्हटल्यार एक जे सांगूंक इच्छिता ते म्हणजे एक तो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो आयज मेन जे काम तेणें आयज आमच्या सरान केल्लेलें आसा आनी खुबशीं समस्या उदकाचे बाबतींत पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन सोडयलेली आसा. अशीं खुबशीं कामां तेणें केल्या आनी पर्वरी ही मॉडल कॉन्स्टिट्युएन्सी तेणें केल्लेली आसा आनी तेज्या खातीर तेजो वावर हो चालूच आसता. परत एकदां ताका विलेज पंचायत पंचायत प्रांत तशेंच सरपंच ह्या नात्यान ताका परत एकदां बड्डे विशीस म्हणटा आनी ताका बड्डेच्यो उनवणीत परबी दिता. तांकां दीर्घ आयुश्य लाभचें अशें ईश्वरा कडेन प्रार्थना करता आनी अशीच समाज सेवा ह्यान फुडें तो करतलो हितून कांय दुबाव ना. ताका परबी दिता आनी देव बरें करूं. थँक्यू.